आजच्या कार्यक्रमाची चीफ गेस्ट मॅडम सिंधू प्रभुदेसाय, निराकार एज्युकेशन सोसायटीचे चेअरमन प्रशांतराव नाईक, हेडमास्टर पूर्वी फळदेसाय. इनफॅक्ट हांव ते बरोबर शिकताले वेगळ्या स्कुलांनी. तुमचे सगळ्यांचे आवडीचे पीटी टीचर निलेश प्रभुदेसाय, म्हजो फ्रेंड, म्हजो शेजारी. आणि कोविड टायमार तागेले आवाजान हांव घराटे उठतालो. सावधान आमगे सावधान तो स्टुडंट जो आवाज काडटालो ताजे म्हाका डायरेक्ट जाग येताली. हे सगळे बाकीचे हजर आशिल्ले टीचर्स, म्हजे फ्रेंड्स, गांवचे लोक आनी सगळे हजर आशिल्ली भुरग्यांक आमकां म्हाजो माये मोगाचो नमस्कार. प्रशांत बाबान म्हाका एक प्रोग्रामा मेळ्ळो क्रिकेट टुर्नामेंटार आनी म्हाका म्हणपाक लागलो मातसो गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून येवपा जाय प्रोग्रामाक. आता हो असली ऑपॉर्च्युनिटी हांव युजली सोडना. ही 2 रिजन आसात. फर्स्ट रिजन हांव खूब फावटी सांगला, तरी आज हांव परत सांगता, कित्याक हांव थोडे म्हाका लोक अजून ताणें आयकना अशें दिसतात, म्हणून हांव हें रिजन परत सांगता. आमी ल्हान आसतना ह्या हांगा बसताले आनी चीफ गेस्ट जावं गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणची व्यक्ती येताली. ताका पळोवन म्हाका जाल्यार खूब असो एक आदर आनी हांवें फुडें वचून चीफ गेस्ट जावचो लायफान अशें दिसतालें. कित्याक चीफ गेस्टाक आमच्या स्कुलान एक अलिखीत नेम आशिल्लो. आमी भितर येतना 2 हें आसात वयर चडपाचे पांटे, एक लेफ्ट आनी एक रायटान. लेफ्ट सायडीचो वॉज रिजर्व स्पेशली फॉर हेडमास्टर आनी बाकीचे सिनियर टीचर. आमी चुकून सुद्दां त्या सायडीन वयर वचनाशिल्ले आनी फक्त चीफ गेस्टाक त्या लेफ्ट सायडी पांट्यान वयर हाडटाले. ताका वयर हाडून ताका स्टाफ रुमान बसोवप आनी म्हाका याद जाता त्या टायमार नवी चादर घालें टेबलाक, केळी, मेरी बिस्कीट आनी बरें नवीन कटलरी ओपन करून गरम गरम च्या. हांव खिडकेंतल्यान वळून पळयतालो की बाबा चीफ गेस्टाक खरें इतलो वालो, म्हणजे हांवें व्हड जावन चीफ गेस्ट जावचें. म्हाज्या शाळेंत आसतना विचारलें, तूं मोठेपणी कोण होणार? हांवें विचार केलो. हांव सांगलें, सर मी मोठेपणी चीफ गेस्ट होणार. फटाफट पट्टी उडयल्यो. हांवें चीफ गेस्ट जावपाची म्हजी इच्छा तकलेन दवरिल्ली ती केन्नाच सोडली ना. आनी हांव विचार केलो, जर हाणें म्हाका आयज गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून सुद्दां आपयला, हांव वतलो. आनी हांव मुद्दाम आयलो. आनी जेन्ना आमी भितर येताले तेन्ना आमची युजली म्हाका याद जाता निराकार विद्यालय गॅदरींग आनी प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सदांच एक दिसा आसतालें. आतां म्हाका दिसता सेपरेट जाला प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आनी गॅदरींग. आनी तेन्ना सदांच आमचें गाणें आसतालें, वेलकम करपाचें वेगळें गाणें आसतालें. खंयतरी गाणें आसतालें, हांव म्हाका विसरलें तें. पूण आयज तें निराकार यन्स म्हणून तुमी तें गाणें म्हणपय तें पळोवन म्हाका आंगार काटे आयले. हांव पावतो म्हळ्यार म्हाका दिसलें आज हांवें परत शाळेंत एडमिशन घेवचें आनी हांव निराकार म्हणून आयज हांगा परत सकयल बसचो म्हणून अशें म्हाका दिसलें. आनी तेन्ना खुर्ची नासताल्यो, आमी जमखान घालून सकयल बसताले. ती याद म्हाका आयली. दुसरें हांव तुजें इन्विटेशन एक्सेप्ट करपाचें रिजन म्हळ्यार हें सायंटिफीक रिजन. जेन्ना आमी खंयच्यो बरी गजाली ताची याद काडटात तेन्ना आमच्या बॉडीन एक हॉर्मोन तयार जाता. हें हांव जाणा कित्याक हांव डॉक्टर म्हणून हांवें जाणा. आनी ह्या हॉर्मोनाचें नांव आसा सिरोटोनीन. सिरोटोनीन हॉर्मोन जें आसा तें एंटी डिप्रेसंट हॉर्मोन. मनीस केन्नाय थकलो, मनीस केन्नाय भागलो, मनशाचें सायकोलॉजिकली डिप्रेस जालो, डावन जालो, जर तुजें हॉर्मोन वाडलें, आनी हें हॉर्मोन वाडोवपाचे 2-3 प्रकार आसात. एक एक्सरसाइज, गाणी आयकोवप, आनी तिसरो इम्पॉर्टंट म्हळ्यार बऱ्यो मेमरी तुजी भुरगेपणांत घडिल्ल्यो त्यो तूं परत याद करप. आनी म्हाका दिसलें कित्याक आमची मातशी येवप खूब फावटी जाता पूण शाळे कडेन येवप जायना. म्हणजे आयज हांव शाळे कडेन आयलो जाल्यार शाळेंत ज्यो बरी म्हजी मेमरी आसतात त्यो याद जातल्यो. आनी खंयची त्यो मेमरी म्हाका याद जातली म्हळ्यार आमी हांगा गुड्ड्यांनी खेळटाले. शाळेंत युजली हॉल पयलीं हो काजराक भाड्यान दिताले आनी तांची कोल्ड ड्रिंकाची ज्यो बाटलेची वयली गुड्डी आसताल्यो त्यो गुड्डी घेवन आमी फुटबॉल खेळटाले. आनी त्या फुटबॉलान जेन्ना जिखतालो पळय तेन्ना मनाक एक समाधान मेळटालें तें आयज म्हाका परत हांगा येवन याद जाली. अरे आमी हांगा पावले रे म्हणून. आमी आमच्यान चलत वयर ग्रावंडार टापटां वताले आनी थंय 26 जानेवारी आमकां चिरमुल्यान लाडू मेळटाले. आज म्हाका तो लाडू आमी खालकाय दिसलें. इतलें म्हाका सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें. ह्यो इतल्यो बरी गजाली जावच्यो परत म्हज्या मनाचें ती म्हाका मेळची ह्या भावनेन हांव तुजें इन्विटेशन विदाउट एनी आडेवेडे घेनासतना. एक्चुअली आयज आमगेलो मडगांव प्रोग्राम आसा आनी म्हजी
चलयेक प्रोग्रामाक पार्टिसिपेट करता ताका पळोवपाक म्हाका वचपाक जाय तरी हांवें भायले दीस कांयच सांगलें ना. ऐन टायमार सांगलें हांव मातसो वेळ मातशें वता येता ना जाल्यार म्हाका तें आडोवन दवरपाचें. पूण म्हाका चान्स सोडपा नाशिल्लो म्हणून तसो करून मुद्दाम हांगा आयलो. आतां अशें म्हणटात कितें हांव एक सर्जन, तुमकां खबर आसतलें आमचे हात बरे चलतात, तोंड आमचें व्हडलें चलना. प्रशांत बाबा नायक सर मनीस जर आमकां ग्रावंड उलयता आमची छाती धडधडटा हाजे फुडें आमची उतर तरी पडटली काय कितें म्हणून. तरी म्हळ्यार आयज प्रयत्न करून पळोवया. म्हज्यान बरोवपाक जातलें जाल्यार हांव दोन गोश्टी तुमकां सांगतलो. फर्स्ट गजाल म्हळ्यार जी आज भुरगीं जिखलात, तांकां प्रायजां मेळ्ळात, तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स. पूण आमी एक याद दवरपाक जाय, जो सक्सेस आसा तो आतां म्हणजे टिचरींग म्हळें इट इज अ जर्नी, इट इज नॉट अ डेस्टिनेशन. डेस्टिनेशन म्हळें आमी मडगांव वचपाक जाय, मडगांव पावलो काम सोंपलें. सक्सेस हो असो न्ही. सक्सेस इज अ इवॉल्विंग थिंग. कंटिन्युअस तुमकां आयज प्रायज मेळ्ळें, फाल्यां मेळपाक जाय, परवां मेळपाक जाय, लायफान सक्सेस मेळपाक जाय, लायफान प्रायजां मेळपाक जाय. आनी हें प्रोसेस लायफ लॉंग चालू उरपाक जाय, जाल्यारच त्या सक्सेसाक मजा आसा, जाल्यारच त्या सक्सेसाक वालोर आसा. आनी हांव जाल्यार कितें म्हणटा, सक्सेस हो एक पतंगा भशेन. पतंगा कितें दिसता वयर वयर उडटा तेन्ना अरे आपल्या दोरयेची गरज कित्याक, आपूण वयर ओडटा दोरी आपल्या सकयल ओडपाक ट्राय करता. म्हणून पतंग मना विचार कितें करता, कोणी तरी दोरी कापून उडयल्या पुरो आपूण आनी वयर चडटलो अशी पतंगा दिसता. आनी आमची लायफान सक्सेस म्हळ्यार हो पतंग आनी दोरी म्हळ्यार कितें, दोरी म्हळ्यार आमची रूट्स, जी आमचे फ्रेंड्स फॅमिली आनी शाळे कडेन जी बांदून उरता ती आमची रूट्स. आमी सादारण व्हरताले आमकां दिसतालें कितें आमकां सोडी आमी आनी वयर वतले, पूण अशी ना. जेन्ना ह्या पतंगाची गुडी कापली तेन्ना तो पतंग असो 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 खंयच्याकूय वचून पडटा. तरी आमकां याद दवरपाक जाय की जरी आमी खंय वयर पावले, दलाई लामान म्हळ्यार वी टेक विंग्स टू फ्लाय बट रूट्स टू कम बॅक. सो आमी परत आमच्या शाळे कडेन, आमची फ्रेंड्सां कडेन, इनफॅक्ट हांवें लास्ट विकाक एक प्रोग्राम आमी पळयलो, निखील कामत म्हणून झेरोडा जी एक कंपनी आसा त्या कंपनीचो एक बरो व्हडलो मनीस, थाउजंड्स ऑफ क्रोर्स वर्थ आशिल्लो मनीस, ताणें नरेंद्र मोदीची मुलाखत घेतली. आनी तो नरेंद्र मोदी कितें विचारता की तुजी स्कुलांतल्या फ्रेंडांक कोणी तूं मेळ्ळा, तुका याद आसा काय म्हणून. नरेंद्र मोदी म्हणटा बाय आपूण एक बरो म्हणटा प्रयत्न केलो. जेन्ना आपूण फर्स्ट टायम सीएम जालो तेन्ना आपणें सीएम हावसाक आपल्या स्कुलांत जितले फ्रेंड आशिल्ले बरोबर तांकां सगळें आपयलो, बरें जेवण दिलें, म्युजीक लायलें, जेवण जातकीर च्या घेतली. आनी नरेंद्र मोदी म्हणटा लेकिन मेरे को मजा नहीं आया, मैं उनमें अपने दोस्त ढूंढ रहा था, वो मुझमें सीएम ढूंढ रहे थे. म्हळ्यार इतलो वयर मनीस पावलो की तुका लागींचे आपल्याले कोण ते तुका लागीं तांकां तो दिसना लागीं म्हणून हें आमी दवरपाक जायना. आमी खंय जरी वयर पावले आमचे जे स्कुलांतले फ्रेंड आसात, जे सगळे आमचे आसात, तांकां आमी सदांच वालोर दिवपाक जाय, तांची बरोबर आमी मेळून मिसळून रावपाक जाय, जाल्यारच ह्या सक्सेसाक खरो वालोर आसतलो. सक्सेस आमी हांगा सकयल येतना एक बारीक नुस्तें आसतालें, अशें हातान धरलें बुडलो करून तें वतालें, बरोणी बी लायताले पळय आमी तें घोडको. सो सक्सेस इज लायक दॅट घोडको. तुका दिसता आपल्या हातान आसा म्हणून केन्ना हातांतल्यान सुटून गेलो म्हणून कळना. सो वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. आनी हो सक्सेस जर आमकां असो फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार आमी हो सक्सेस पेशन्स, हार्डवर्क, हंबलनेस आनी पांय सदांच जमनीर दवरून ह्या सक्सेसा फाटल्यान वचपाक जाय, जाल्यार त्या सक्सेसा अर्थ आसतलो. सो हें जालें जे भुरगे जिखलात, तांकां प्रायजां मेळ्ळ्यात तांचे खातीर. पूण जे जिखले ना, जे तांकां प्रायजां मेळना, तांचे खातीर भिवन वचपाची गरज ना. थॉमस आल्वा एडिसन म्हूण आशिल्लो, थॉमस आल्वा एडिसनान कितें सोदलें भुरग्यांक खबर आसा कोणाक? आमचो लायटीचो बल्ब ताणें सोदलो आनी ताची स्टोरी आसा. आनी ताची स्टोरी आयकल्यार म्हाका अजुनूय रडपा येता. तो एक दीस थंय शाळेंतल्यान घरा आयलो आनी घरा तरी ताणें लेटर काडून आवयक दिलें. हें आमच्या हेडमास्टरान तुका दिवपाक दिलां. आवयन तें लेटर वाचलें, तिका रडपा आयलें, तिणें दोळे पुसले आनी म्हणटा कितें जालां ताणें सांगलें आवयन ताका, तुजो चलो इतलो इंटेलिजंट आसा, ताका आमच्यांनी शिकोवपाक जावपाना, ताका तुमी घरा दवरात आनी घरांतल्यान ताका होम स्कुलींग कर आनी ताका शिकय. थॉमस आल्वा एडिसन जेन्ना ताणें बल्बाचो शोध लायलो आनी तो वर्ल्ड फेमस जालो तेन्ना एक दीस ताका आवयची नोट मेळ्ळी आनी त्या नोटीन कितें बरयलें हेडमास्टरान, तुजो भुरगो धड्डो, तो पास जावपाक लायकी ना, ताका अजिबात तुमी स्कुलान धाडनाका, तो फुडें खंयच पावपाक शकचो ना. पूण हातूंत वालोर कोणाक? थॉमस आल्वा एडिसनाची आवयन ताका तें दाखोवन दिलें ना की बाबा तूं धड्डो, तूं असो, तूं तसो. आनी आवयन ताका घट धरून दवरलो, फुडें पावयलो आनी ताणें ताका शिकोवन
ताणें खंय 1000 फावटी तो फेल जालो आनी 1001 फावटी ताजो बल्ब पेटलो. ताणें जर 100चेर 200 प्रयत्नाचेर 999 सुटले आनी जायना बाबा आपल्यान जाल्यार आयज आमची लायट मेळटली. म्हणटरी ह्या भुरग्यांक सांगता की तुमी एफर्ट जे आसा ते तुमी बंद करनाका. कित्याक जितलो तुमी एफर्ट घालतले तितले तुमकां यश मेळटलें. आयज ना फाल्यां केन्नाय तरी मेळटलें. आनी स्पेशली हांव पालकांक सांगता, हांव MBBS करतना आमचो एक ऑर्थोपेडीक प्रोफेसर आशिल्लो आनी ताणें कितें म्हणप, अरे बाबा पणसा झाडां आंबे लागता थंय काय म्हणून. म्हळ्यार पणसा झाडां पणस लागपाक जाय, आंब्या झाडां आंबो लागतलो, गुलाबाचें फूल येतलें. आवय बाबा कितें दिसता, आपल्या पणसा झाडाक आंबो लागतो, पूण आवय बापायन नोटीस करपाक जाय, विचार करपाक जाय आपल्या भुरग्यालो पावर खंयच्या डायरेक्शनां आसा, आपल्याली भुरग्याची कॅपेबिलिटी ताची अचिवमेंट खंयच्या फिल्डान आसा. कित्याक आतां आमी म्हणटात मोबायल वायट, पूण मोबायलाचो यूज कसो करप हाजेर आसा. ह्या मोबायला लागून कितले लोक आतां फेमस जातात. कामिया जानी म्हणून एक बायल आसा, तिणें आपलो YouTube चॅनल कामिया जानीचे कर्ली टेल्स, मॅडमचो खबर आसा, कर्ली टेल्स म्हणून इतलो फेमस न्ही, प्रायम मिनिस्टर बरोबर जेवता, नितीन गडकरी जेवता आनी शी इज अर्निंग लॅक्स ऑफ रुपीज. हाजो कितें की आतां तुमकां शिकून डॉक्टर इंजिनियर जावपाची गरज ना. इतले एव्हेन्यूज आनी इतले ऑपॉर्च्युनिटीज आसात. खंयच्या हातून आपलो भुरगो बरो आसा. कुकिंग, पेंटिंग, आज आमी पळयलें, आमी निराकाशांत शिकतना आमची कॉम्पिटिशन आशिल्ली एक 4 ते 5. एक म्हळ्यार इलोक्युशन कॉम्पिटिशन, सरदार वल्लभभाई पटेल कॉम्पिटिशन, सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ मडगांवां, ही 2 कॉम्पिटिशनां. दुसरें आशिल्लें संस्कृत प्रबोधिनीचें श्लोक म्हणपाचें. आज पळयता कितें कॉम्पिटिशनां. आमची निराकार विद्यालय जिखलां आमचें. आनी ह्या निराकार विद्यालयाक म्हाका दिसता खरोच टिचर्सांक वालो. कित्याक चेस कॉम्पिटिशन, खंय फेस पेंटिंग, इंटरनॅशनल आर्ट अवॉर्ड, इतले ताणें एफर्ट घेतला भुरग्यां कडेन. आनी अशें करून भुरगे खूब हुशार जातात. सो गरज आसा की भुरग्यां मदीं कितें खंयच्या फिल्डान ग्रो जावपाक शकता. कित्याक ऑपॉर्च्युनिटी इज लिमिटलेस. इतले ऑपॉर्च्युनिटी तुमकां आसा की तुमी खंयच्याकय पावपाक शकतात. आनी फक्त शिकून डॉक्टर इंजिनियर जावपाची गरज ना. आनी खूब ऑपॉर्च्युनिटी तुमचे कडेन आसात. आनी हे तुमी ऑपॉर्च्युनिटीचो यूज करून लायफान खूब फुडें पावपाक शकता. फायनली एक गजाल सांगता, जी टिचर्सां खातीर हांव गजाल सांगता. म्हजी चली विद्याविकासांत शिकता 4थेक. एक दीस घरा येवन पप्पा म्हणपाक म्हजो पेपर, मॅथ्स पेपर आउट ऑफ 10 9 मार्क पडलात. म्हळ्यार हें कितें रॉंग मुगो, हें 10 आउट ऑफ 10 पडपाक जाय, हें तुवें सारकी केला पूण टिचरीन रॉंग घाला. ना म्हणटा तें म्हाका, टिचर कॅन नेवर बी रॉंग. म्हळ्यार टिचर्सांचे भुरग्यांक इतलो विश्वास आसा आनी टिचरीनो हाजो फायदो घेवन त्या भुरग्याक बरी डिसिप्लीन, बरी शिस्त, बरे कशें वागणूक करपाक हेल्प करपाक जाय. कित्याक भुरग्यांचो 100% विश्वास टिचरीचेर आसा. हांव ताका सांगता, ना टिचरीचें चुकलां, हें टिचरीक उणी दाखोवपाक न्ही, बट जस्ट टू टेस्ट. बाबा खरेंच तूं आयकता काय म्हणून तें म्हजें आयकुपाक तयार ना. तें म्हणटा म्हाका, पप्पा टिचर कॅन नेवर बी रॉंग. म्हणजे भुरग्यांचो इतलो टिचरीचेर विश्वास आसा. ह्या विश्वासाचो टिचरीन फायदो घेवपाक जाय, तांकां बरे तरेन शिकोवपाक जाय आनी तांकां फुडें वचपाक हेल्प करपाक जाय. आयज आमी पळयल्यार हें सगळें हांगा चल्लां अंडर लिडरशीप ऑफ हेडमास्टर, एज्युकेशन सोसायटी चेअरमन, बाकीचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर आनी बाकीचे ब्लेसिंग फ्रॉम ऑल प्रिवियस मेंबर्स, गांवचे लोक, निराकार एज्युकेशन सोसायटी. कितले वर्स जाली ह्या सोसायटी? 1939, founded in 39. So almost 85 plus. 85 वर्सां एक एज्युकेशन सोसायटी चलोवप म्हळ्यार अत्यंत डिफिकल्ट गजाल. आनी भुरग्यांक म्हाका दिसता तांकां आपोवपा पडना वचून आमच्या स्कुलान येयार म्हणून लोक उडी मारून ह्या स्कुलांनी येतात. कित्याक तांचो रिजल्ट, तांची परफॉर्मन्स हें सगळें लोकांनी पळयलां. आनी एक गजाल तुमकां सांगता, आनी ही गजाल सांगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता. हांव जेन्ना हांगा शिकतालो तेन्ना आमचें मराठी मिडियम, म्हजी मराठी फर्स्ट लँग्वेज इंग्लीश काडलेली आशिल्ली आनी हांव चौगुले कॉलेजीन गेलो. आनी चौगुले कॉलेजीन 11वी फर्स्ट सेमिस्टर हांव 10 सब्जेक्टांनी 10 सब्जेक्टांनी फेल. 10 सब्जेक्टांनी फेल कित्याक? म्हाका तो प्रोफेसर कितें उलयता म्हाका कळप ना. आमी शिकिल्ले भौतीक शास्त्र, तो म्हणटा फिजिक्स. आमी शिकिल्ले रसायन शास्त्र, तो म्हणटा केमिस्ट्री. आमी शिकिल्ले त्रिमिती, तो म्हणटा ट्रिग्नोमेट्री. सो म्हाका कांयच कळप ना. आनी म्हाका मागीर याद जाली, स्कुलांत आसतना म्हाका सदांच 95, 96, 98 हे पर्सेंट म्हळ्यार कांयच नाशिल्ली. म्हाका एक मनीस मेळ्ळो, तूं वाचलां लंडी काय शहाणी, तुगे म्हणपाक व्हडलो वालोर कांय ना, सगळें म्हणपाक वाचलां
म्हाका दिसना अरे आतां म्हगे घड ना हांव म्हणून परत काणकोण गेल्या बरो. मागीर म्हाका एक टिचर मेळ्ळो, अजुनूय हांव त्या टिचरी टचान आसा. ताणें म्हाका व्हेलो घरा आपल्या 11वीक आनी म्हाका म्हणपाक लागलो, तूं म्हणपाक लागलो कितें कर, ही सगळीं वाचनां म्हूण समजून शीक, तुमकां सगळें बैल गाय म्हूण शिकून समजनाका, तूं वाचनाच म्हूण समजून शीक आनी तूं म्हणपाक एफर्ट घाल. मागीर हांव शिकपाक चालू केलें आनी 11वे हांव चौगुले कॉलेजीन 4th आयलो. हें सांगपाचो उद्देश कितें, हांव कोण व्हडलो हुशार मनीस म्हणून न्ही, हें सांगपाचो उद्देश इतलोच की तुमचे मदीं हांगा जमलेली सगळ्या भुरग्यां मदीं ही पोटेन्शियल आसा, ही कॅपेसिटी आसा. 94 हांव 10th पास जाल्लो, 94तल्यान 2025 हांव आयज माचयेर आयलो. 30 वर्सां म्हाका लागली थंय बशीन तो उठून वयर माचयेर येवपाक. पूण तुमचे मदीं इतलो गॅप ना, तुमी आतां इतली ट्रेन आसात, इतली हुशार आसात. म्हाका दिसता एक 5-6 वर्सांनी तुमचे मदीं भुरग्याक हे हांगा गेस्ट ऑफ ऑनर पण आपयतले, इतली म्हाका गॅरंटी आसा. इतली म्हजी उलोवन तुमी हांगा म्हाका आपयलो, इतली मोगान म्हाका आपयलो. फक्त आयज ती मॅरी दिसली ती म्हाका दिसली ना, पूण इतले तरेचे हे बनवार दवरिल्ले चीफ गेस्टाक आनी गेस्ट ऑफ ऑनराक, ते पळोवन म्हजें पोट भरलें. आनी चड पोट भरलें तुमी दाखयिल्लें प्रेम, आमचे प्रती आशिल्लो आदर आनी केल्ली फोकस स्तुती पळोवन मन भरून आयलें. सो इतलें म्हणटा, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी निराकार एज्युकेशन सोसायटी आनी निराकार एज्युकेशन सोसायटीची ग्रोथ आनी ग्रोथ केला आमी आसतना निराकार सोसायटी म्हळ्यार एक बारीक झॉब आशिल्लें. म्हळ्यार ताका वयर चडपाक कोणी तरी अशोका झाडाचो आदार जाय पडटालो. पूण आयज हें व्हडलो वृक्ष जाला. 2 स्कुलां, हायर सेकंडरी, मागीर शिशु वाटिकांनी आनी प्री प्रायमरी. सो हाजो व्हडलो वृक्ष जाला आनी असोच ताचो आनीक बरो ग्रोथ जावचो ही देव निराकार चरणा कडेन प्रार्थना करून म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू, देव बरें करूं.